नमस्कार, येवकार तुमकां. आमी सध्या पासय ही सिरीज शूट करपा खातीर आयिल्ले आसा शिकेरी. हरशीं पासय आमी भोंवता भोंवता वेगवेगळ्या जाग्यांचेर गेल्ले. आमी तुमकां फाटल्या फावटी सत्तरीन व्हेले आनी थंय एक वेगळो पूल दाखयलो. त्या पुलाक लागून लोकांचें जीवन कशें अफेक्ट जाता. सो शिकेरीन आयिल्ले कडेन आमची एक नदर पडली म्युजियम ऑफ आल्कोहॉल म्हणून. आतां एका वटेन सोरो पिवप काय पिवप ना हाजेर मोठी चर्चा चलता. रिस्पॉन्सिबिलिटी पिवप म्हणून चर्चा चल्ला. तर हांगा म्युजियमूच घालून बसले आनी ते प्रोमोट करता सोरो काय तांकां हेजे फुडें कितें थॉट आसा हे जाणां घेवपा खातीर आमी भितर सरले आनी आमी मेळ्ळे आमचे गोंयचे रिनावंड बिजनसमॅन आनी जाणी ह्या अशेच खुर्चेर बसून लोकांची हेजे पयलीं मुलाखती घेतिल्ली आसा. ते म्हणजे नंदन कुडचडकर. येवकार सर. नमस्कार. तुम्ही आमकां येवकार दिवपाचो, आमी तुमच्या हातून आसा. पयलीं तुका कॉंग्रेच्युलेट करूंक सोदता. तुज्या सारके थोडे गोंयांत अशे जर्नलिस्ट आसात जाच्या जिबेचेर सरस्वती आसा. आय हॅव टू कॉंग्रेच्युलेट यू. कित्याक हाजे पयलीं हांव आमचे चडशे गोंयचे चॅनल पळयनाशिल्लो, पूण तुजी पळय ती कला ऑफ आस्कींग, तूं पोटान वचून सारकें उत्तरां भायर काडटा. थँक्यू. आनी ही उत्तरां वील हेल्प वोटर्स. हें गोंयकारांक कळपाक जाय की खरें कितें म्हणटा तें. एंड फॉर दॅट आय एम रियली थँकफूल. थँक्यू. कित्याक ही कला एका पॉलिटिशना कडल्यान उतरां तोंडांतल्यान काडून भायर घेवप इज नॉट इजी. सो कॉंग्रेच्युलेशन्स एंड हॅट्स ऑफ. थँक्यू. सर, आतां तुमी हें म्युजियम ऑफ आल्कोहॉल हें केलें. आतां कोणाकूय जर आमी सांगलें की फाल्यां एक आल्कोहॉल म्युजियम पळोवपाक वचुया म्हणून, तो म्हणटा नाका रे, कितें सोऱ्या तूं प्रमोट कितें करता काय म्हणून. आनी ताजोच तुमी हांगा एक डिस्प्ले करून दवरिल्लो. सी, म्युजियम ऑफ आल्कोहॉल, ओके, हांवें हें जेन्ना तकलेन घेतलें जगाचेर एक 100 तरी तूं समज स्कॉटलँडाक गेलो, सगळ्यान व्हडली ट्रेल्स आनी कांयच दाखयनात ते दाखयतात आल्कोहॉल ट्रेल, सायट सीइंग, जॉनी वॉकर डिस्टिलरीज, मागीर ते तुका सिंगल मॉल्ट डिस्टिलरीज, आनी तें सगळें करून तुका निमाण कडेन एकाच सारांशाचेर येतात की आमचें त्या सेप्सायड तें उदक पळय आसता स्कॉटलँडाचें तें सगळ्यान बरें. सोऱ्याचेर कोण उलयना, सगळो सोरो एकूच तो कोण उदक. तर हांवें विचार असो केलो की आमच्या गोंयांत इतल्यो गोश्टी आसात. हो जो काजूचो मुट्टो आसा, जो पुर्तुगेजांनी गोंयांत ब्राझीलच्यान त्या बोटीचेर 2-2 म्हयने रावन ती बी हाडली आनी ह्या वेस्टर्न घाट्सान ती लायली. ह्या गोंयचें वारें आनी गोंयचें उदकान तें परझडीत जालें. तें इतलें बरें जालें फ्रूट की हातूंतल्यान लोक फेणी काडपाक लागले. नाव ती फेणी जी आमी गोंयांत येतकीर कोणी व्हरता आसतना फेणयेची एक बॉटल व्हरता, त्या बाटलेन ती पळय ती फेणी वता, तातूंत कितलो पळय प्रोसिजर आसता हें हांव दाखोवंक सोदतां. म्हणजे फेणी, काजू पासून फेणी म्हणून पळय, आनी मागीर त्या फेणये पासून ग्लास पळय. रिस्पॉन्सिबल ड्रिंकींग हें म्हत्वाचें. आज समज तुवें गोंयकारांक बेबदे कोण नात. सी, हांव स्वता आय नेवर यूज टू ड्रिंक आल्कोहॉल टील द एज ऑफ 32. 32 वर्सांचेर आय हॅड माय फर्स्ट ड्रिंक. अनिल बाब साळगांवकारान म्हाका पयलें ड्रिंक दिलें. ताजे पयलीं हांव केन्नाच आल्कोहॉल म्हणटा तो घेवपी न्ही. आतां आमी गोंयकार चड समज कोणें सोरो मारलो ताका बेबदे म्हणटात. सोरो म्हणटा तो तितलोच मारूंक जाय. कसो मारचो हें आसा, इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. तें घेवन आज पळय हिंदुस्तानच्यान येतात, कोणी थोड्यांक केन्ना पिवना, ते येतगीर अशें पितात की फाल्यां आनी आपूण पिवचो ना, फुडें लायफ नाशिल्लें. मागीर तें भितर गेल्लें सगळें भायर सरता. असो गोंयकार न्हय. गोंयकार जाणा पिवचें कशें म्हणटा तें. तो आपले 2 नाल्यार 3 पेग मारतलो आनी मागीर आपूण जेवतलो, नाजाल्यार जेवतलो आनी 1-2 पेग मारतलो. आतां हें म्हाका जगाक दाखोवंक जाय की आमी बेबदे न्हय. म्युजियम ऑफ आल्कोहॉल घालें.
म्हणून ह्या खातीर हांवें हो सगळो रचलो, दाखोवपाक की आमचो कल्चर कितलो रीच आसा. द सेकंड हातूंत जालें कितें, फेणी निडेड प्रमोशन. गोंयचें ड्रिंक जाका जगावर GI टॅग मेळ्ळो, हाज्या फाटलो स्टोरी लोकांक कळपाक जाय. गोंयांत पळय जितलेय लोक येतात, दीस इज नॉट अ नायट क्लब, दीस इज नॉट अ रेस्टॉरंट, दीस इज नॉट अ पब, this is a proper place where you understand what alcohol is and it's very unique. तुम्ही समज गुगल केलें, जगार हो कन्सेप्ट ना. असो कॉन्सेप्ट ना फेणी ना जगाचेर न्ही. फेणी सोड, फेणी इज वन पार्ट ऑफ इट. हांगा समज म्हजो स्कॉच आशिल्लो, हांव स्कॉच दाखयतलो आशिल्लो. हातूंत आसात 5 रूम. सो 3 रूम्स जस्ट शो यू वॉट इज अल्कोहॉल. कितलेशे पळय आर्टिफॅक्ट्स आसात. आतां हे ग्लासीस ते इटलीच्यान आयले, ते इंग्लंडच्यान आयले, ते पुर्तुगालच्यान आयले. आनी हे समज ग्लास सगळे उलोवंक लागले, गोंयच्यो कसल्यो कसल्यो गॉसीप भायर सरतलो तो सांगनाच. कितले कितले मोठ्या मनशांचे ह्या ग्लासांक वोंट लागल्यात. एक 300-400 वर्सां पयलींचे सुद्दां ग्लास आसात. ग्लास एक 300 वर्सांचो आसतलो, बट ती बाटली आसा ती इज द ओल्डस्ट बॉटल टुडे. ती बाटली म्हाका एका, तो मनीस ना आतां, त्या एका मनशान म्हाका ती गिफ्ट केल्ली. तशी म्हजे कडेन तसोच गाराफांव म्हणटात ताका. गाराफांव म्हजे कडेन एक गाराफांव आसा, ताका पयलींचो चुनो मारून भितर सोरो धरून सगळें पॅक आसा, घरा कडेन आसा ती. कित्याक हांगा समज दवरली ह्या गरमेन ती पेड्ड्यार जायत म्हणून हांव मातसो भिलो आनी ती हांवें घरा कडेन दवरला. तशेंच दीस एकदां करतकीर आय वॉन्ट टू एक्सटेंड इट टू शोकेस अ लिटल मोर. अशें म्हजे कडेन एक हें कलेक्शन करपा खातीर एक तरी आपूण स्वता क्युरेटर आसचो पडटा, कलेक्टर आसचो पडटा. तुमी काय तशें कलेक्टरशें दिसना. तुमी हें सगळें खंयच्यान हाडलें? ना, दीस इज माय सेकंड म्युजियम. म्हजो पयलो म्युजियम काळीज, जाका लागून म्हाका नॅशनल अवॉर्ड मेळ्ळो. सी, आय एम एन ऑब्सेसिव्ह कलेक्टर. ऑब्सेसिव्ह कलेक्टर. जेन्ना 14 वर्सांचेर हांव 14 वर्सांचो आशिल्लो, जेन्ना बापायन म्हाका हांगच्यान सालारजंग म्युजियम हैदराबादाक दाखोवंक व्हेलो आनी त्या सगळ्यांत अशें सालारजंग म्युजियम पळयलो. थंय तांचे घडयाळीच आसात. थंय घडयाळीक हांव थंयच फ्रोज जालो आनी ताकाच पळोवपाक लागलो. बापायन वयतलें कितें जालां. 9th स्टँडर्डाक आशिल्लो, 10th स्टँडर्ड वतालो. म्हाका म्हळें हें सगळें कलेक्ट करपाक जाय. बापायन म्हाका खांदारांत घालो आनी सांगलें, हो कलेक्टर म्हणपाक लागलो निजामचो प्रायम मिनिस्टर आशिल्लो. अशें म्हणपाक लागलो अशी कला गोंयांत नाशिल्ली. ताणें म्हाका सांगलें हिंदू घरांनी कितें आसतालें आनी कॅथलीक घरांनी कितें आसतालें. हिंदू घरांनी एक लामणदिवो, जमनीर बसताले, पाट, अशें चड गोश्टी नाशिल्ल्यो. कॅथलीक घरांनी very rich culture आशिल्लें. Basically the culture that came from the Catholic culture that came from Portugal. बॉक्सां, बाऊ माकावच्यान येतालीं. Goa was a very rich culture. And Hindustan were 2 communities. One is Catholics and second is Parsis, who had collected some of the finest things the world had made then. तर तुमी कलेक्शन करपा स्टार्ट? हें हांवें तेन्नाच्यान कलेक्ट करूंक गेलें. अशें म्हजे कडेन आतां जें तूं पळयता तें 5 पटीन आसा. आय कॅनॉट डिस्प्ले एवरीथींग. मागीर कितें जाता, ताका टायम चड लागता. आतां तूं समज एक तागड्यो म्हजे कडेन एक समज 500 ते 600 तागड्यो आसतल्यो. ग्लासीस एक 20,000 ग्लासीस आसतले. 20,000 ग्लासीस आसतले. अशें म्हजे कडेन बाटल्यो आसतल्यो, सिम्बलायझींग डिफरंट पिरियड्स. तुका हांव स्टोरी सांगता. जेन्ना आज तरी लोकांक खबर आसा, एक समज 30 वर्सां फाटीं जेन्ना हांव हें कलेक्ट करतालो, तें 2 गोश्टी जाल्यो. म्हज्या घरा कडेन वचून बापायक थोड्यांनी सांगलें तूं चलो कबाडीवाला जाला काय म्हणून. हांव घरांनी वचून, बिकॉज लोकांनी थोड्यो ह्यो सगळ्यो पळय बऱ्यो गोश्टी आसा त्यो गुदावान उडयल्ल्यो. दुसरें थोड्यांक दिसलें बाबा हो घेता आनी हो विकता काय. यू डोंट नो. इतलो जेन्ना मनीस घेता, आतां हें हांव करूंक कित्याक पावलो, म्हाका बायल ना.
फाल्यां समज बायलेन पयशे मोडिल्ले सगळे कळ्ळें हें करूंक पावचो नाशिल्लो. सो ऑलवेज आय थिंक आय एम मॅरीड टू द गोवन कल्चर एंड दीस फायन थिंग्स वीच शूड बी प्रिजर्वड फॉर द नेक्स्ट जनरेशन. हातूंत कितल्योश्यो खबरी आसात त्यो फुडल्या जनरेशनाक कळपाक जाय. देर इज अ स्टोरी बिहायंड दीस. देर इज अ व्हेरी बीग स्टोरी. आय मीन गोंयच्यो कितल्योश्यो स्टोरीज पळय आसात त्यो काबार जावपाक लागल्यात कित्याक त्यो तोंडांतल्यान इट वॉज फॉकलोर आवय बापाय कडल्यान चल्याक येताल्यो. आतां म्हाका सांग तुकाच एक प्रश्न विचारता. तुळशीचें लग्न जाता. तुळशीचें लग्न म्हणल्यार कितें? हें कितले सगळे जाण तुळशीचें लग्न करतात पूण तुळशीचें लग्न म्हणटा तें कितें हें कोणेच सांगूंक वचना. आनी म्हणून कल्चर डिसइंटिग्रेट्स. कल्चर डिसइंटिग्रेट्स which I don't want to. हे आतां आमी पळयलें न्ही हांगा थोडे जस्ट टू टेक पीपल अरावंड आमी हे शॉर्ट्सूय घालतले. हातूंत पेट्रोल मार्क्स आसा. हे पयलीं चलताले पेट्रोल मार्क्स, आतां ना. हे अजून पर्यंत पेट्रोल मार्क्स चलतात. हांवें ते रिपेर करून घेतल्यात. आनी तुवें समज पयलींचे कितलेशे ब्लॅक एंड व्हायट पिक्चर्स पयलीं माथ्यार पडून पालखेच्या मुखारय पेट्रोल मार्क्स वतालो. हय. भाडकार जेन्ना बाजारांतल्यान घरा वतालो रातचे तेन्ना मुखार एकटो मनीस पेट्रोल मार्क्स घेवन चलतालो. विलेजींनी कितल्योश्यो पेट्रोल मार्क्स आशिल्ले वीच फॉर सेलिब्रेशन लोक पेट्रोल मार्क्स भाड्याक दिवपाचो धंदो आशिल्लो. आनी तावेर्नांनी पोंट्यो म्हजे कडेन आसात केरोसिनाच्यो पोंट्यो आशिल्ल्यो आनी ज्या गादयेर आशिल्ल्यो ह्यो आनी ज्यांचे आतां पणजे म्हणजे मातशें पळयत जंय पयशे चड येताले तावेर्नां तातूंत एक पेट्रोल मार्क्स तो सारको पंप करून सॉ करून आवाज आनी त्या पेट्रोल मार्क्साच्या आवाजाचेर तेन्नाच्यो सगळ्यो मोठ्यो मोठ्यो घोडामोडी जाताल्यो. सो एकदां आमी जेन्ना तावेन म्हणटा किंवा गादी म्हणटा हय तेन्ना इट इज नॉट जस्ट लिकर म्हणजे थंय दिल्लो फक्त सोरो न्हय जाल्यार बाकीच्योय गजाली तुमी प्रिजर्व केल्या आजूबाजू. न्ही गादयेचें म्हाका तितलें खबर ना. गादी इज मोर ऑफ अ थंय वचून ते घेवन घरा कडेन वताले नाल्यार हातूंत गादी वॉज अ लिटल सॉर्ट ऑफ होलसेल. नॉट सॉर्ट ऑफ होलसेल बट इट वॉज इन द व्हेरी पुअर एरियाज ऑफ विलेजीस ऑफ गोवा. तावेर्नां कितें जालीं द ओल्ड कॉन्क्वेस्ट एंड द न्यू तावेर्नां स्टार्टेड इन द ओल्ड कॉन्क्वेस्ट. गादी ओवर इन द old conquest, new conquest. म्हणटकच it was kind of a social meeting place. खंय मेळया बायलो बाल्कॉनाचेर बसून गॉसिप करतालो. दादल्यांनी स जातकीर खंय मेळचें गादयेर मेळ्या गादयेच्या भायर. इट वॉज लायक अ सोशल मिटींग पॉयंट टू अंडरस्टँड. आज आमी वॉट्सॅपाचेर सगळ्यांक धाडटात. त्या टायमार टेलिव्हिजन नाशिल्लो. रेडिओ एक खंयचो तो हो चलतालो. म्हणटकर कम्युनिकेशन कशें करपाचें मेळूनच कम्युनिकेशन जातालें. सो गादी ऑर द तावेर्न ऑर द युनिवर्सल प्लेस वेर अ स्पोकन वर्ड वॉज टोल्ड टू एवरीबडी. समज कितें इमर्जन्सी जाली इगर्जेच्यो घाटी मारताले. सांजचें तुका समज कळपाक जाय कोणागेर भुरगें जालां कोणाची सोयरीक जाल्या कोण बरो ना कोण मुंबयच्यान आयला तें तावेर्नाचेर कळटालें. सो आमचें काम तेन्ना तें करता. रिफायन त्या टायमार दॅट वॉज द स्पोकन वर्ड. आज तुमी यॉल आर डुईंग इट बट आमी रोखडे इमिडिएट गोवन मिडिया आय मस्ट एप्रिशिएट. गोवन मिडिया हॅज ग्रोन अप. One person you would like to have and sit a drink with here, one politician. A very interesting. I would love to interact with a lot of Goans, people like you. की हें फुडलें इलेक्शनाक जिखतलो कोण काय म्हणून. तुमचे सारके समज एक 10-12 जाण आसा तुमचे सारके तातूंतले 6-7 मॅटर आनी जें पळय नॉलेज तुमकां घरा सगळ्यांक मेळून कळटा. ही कोणाक आतां ही सगळे वोटे पार्टी पॉलिटिकल पार्टीज कोट्यांनी रुपया दिवन हें करतात कितें एडवर्टायजमेंट न्ही. खंयच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीक कोणाक कितली मतां पडटलीं कितें म्हणटात रे तुमी ताका प्री सर्वे.
हांव तुमकां सांगता ह्या 12 जाणांक बसयात, हे 12 जाण सारके टकाटक सांगतले सर्वे कितें सर्वे आनी कितें. समटायम्स आय एम ऑल्सो फिलींग दॅट यू ऑल नो द एग्जॅक्ट ग्रावंड रियलिटी. भायले मनीस हाडून हांगा ग्रावंड रियलिटी, गोंयकार म्हणटा ते आमच्या तोंडाचेर आम पोकर फेस मनीस. हांव समज BJPक मारतलो केन्नाच सांगचो ना काँग्रेसीक मारतलो म्हणून. आमी सगळे घुस्पून मतदार पॉलिटिशनांक घुस्पुपाक आमी एक्सलंट मनीस. So, but my question is very simple. Just to know, not that politician who drinks, but koncha politician you would prefer to come here? Because I want you to make this pass ashi naka ki ame only we are talking about. I would have I would have loved to have a drink here with Manorabha Patikar. Ato to now, but I would have loved to have a drink. He would rarely have a drink, but I would have loved to have, and he would have loved to. विचार करता एज आय स्पॉन्टेनियस म्हाका येना. नॉर्मली इफ इट वॉज स्पॉन्टेनियस I have never in my interview cut any this thing. I'll give you, but let me think to it. I will tell you which politician I would love to have a drink with. Also, हे जे राजकारणी आसा पळय, जे तरेचे सेन्स आता खुबशे जाण आता तातूंकूच तुका एड करता, असो खंयचोच पॉलिटिशियन उरूना जाचे बरोबर हांवें सोरो पिवना. सगळे पिता, जितले पळय पितात. अशें म्हणना, अशें म्हणना. जे those who enjoy a good drink, I have had drinks with them. So, जे टीटोटलर आसा तुमच्या लिस्टान ना? अशें न्हय, तांणी ज्यूस घेवन बसचें. खरें जेन्ना एकटो पिता आनी दुसरो ज्यूस घेवन बसता, he can read a person better. He can read the intoxicated talk of a person. So that is also an art of reading a person in the flavor of. आता एक दोन मारतगीर तोंडाक मातशी चावी चड येता, कळ्ळें? That is also an art. चड उलोवप. That is also an art. But this is what is Goa. It is a part and parcel of our society. आणि जे हांव आज उलयलां ते बाकीचे कोण उलोवचे नात. But it is a part and parcel of life. So, same interview if you take after 2 packs, you would speak the same thing? Of course. See, पहिली गोष्ट म्हणल्यार हांव 30 ml सुद्दां घेना. हांव 15 ml to 20 ml घेता. I only take that much. All my friends know. की हांव संगीत म्हणटा पळय न्ही, पिवपाक संगीत, I'll sit and have 2 or 3 drinks with you, no problem. तसोच म्हजे आनी एकटो फ्रेंड आसा, तो पीत ना, कळ्ळें? बट तुवें समज ताका ग्लास दिलो हातान, कळ्ळें तुका, हील टेक द ग्लास. तो ग्लास सगळ्या पार्टेक भोंवता आनी व्हरून परतो सायडीन दवरता. दुसरे अरे टेक 1 more ड्रिंक दी म्हणटा तो पासे अशी पासे मारली व्हरता आनी तो दुसरे कडेन दवरता. पॉलिटिशियन आसतलो तें हांव आतां कळ्ळें तुका. बट दीस इज ऑल्सो एन आर्ट. ही सगळी कला आमच्या गोंयकारां मदीं इज ओवरफ्लोईंग. गोंयकारां मदीं ऑफकोर्स भूमिपुत्र गोंयकार. अजब है ये गोवा के लोग. भूमिपुत्र गोंयकार म्हणजे गोंयकार काय नियो गोंयकार. सी, हांव नीज गोंयकार, प्राऊड टू बी अ गोवन, प्राऊड ऑफ माय कल्चर, प्राऊड ऑफ इवन माय मिस्टेक्स दॅट वी हॅव डन. I wish we all get together and protect it. I had come out with a thought process, protection of a Goan interest. That is in everything, from Feni to football. Protect us Goans. Protect Goan interest. Yes, protect Goan interest. It is a need of the hour की आमी नाल्यार शेणटले. आनी अशा हाजेर पावल्यात की बापाय ना आनी पुडवेय ना, असली परिस्थिती पावल्या. आता हे बी थॉट आसा पळय न्ही, हो जो म्युजियम करपाचो थॉट आसा, आय वॉज कमिंग टू दॅट. हांवें मुद्दम विचारलें राजकीय मनशा विशयी, कारण राजकीय मनशान आमी पळयलां एकूय राजकारणी असो ना की ताका हो थॉट आसा की ही आमची जी हेरिटेज आसा ती प्रिजर्व करपाची. एक्सेप्ट की असेंब्लीन थोडी रिझोल्युशन्स जाली पूण तेजी इम्प्लिमेंटेशन जावना.
सो तुमकां दिसता की गोंयच्या राजकारण्या मदीं इतले थॉट आसा की बाबा ही हेरिटेज आमची प्रिजर्व करची? ना आतां पळय, तुवें समज एक 15 वर्सां फाटीं तूं हाजेर उलयल्लो, अल्कोहोल वॉज अ टाबू, नॉट अ स्पोकन सब्जेक्ट. 15 वर्सांनी आज अल्कोहोल हेज कम इन फोरफ्रंट. पीपल एक्सेप्ट. लिपून पिवपाचें गरज ना. बापूय चल्या बरोबर बसून पिता. देर इज अ ड्रेस्टीक चेंज. सो पॉलिटिशियन्स ऑल्सो हॅव रियलायज दॅट. म्हणून आज फेनीक GI टॅग, हेरिटेज टॅग अँड प्रिजर्वेशन ऑफ फेनी इज बींग स्पोकन अबाउट. That is done by some people who wanted to protect this, not by politicians. I am sorry. This had a political. There was a lot of effort put by मनोहरबा पर्रीकरान खूब एफर्ट घालो, दिगंबर बाबान खूब एफर्ट घालो, मॅकवाज आनी तांची पळय हाजी सोसायटी आसा तांणी खूब एफर्ट घालो. सी हॅन्सल इन सावथ, I mean I have heard some of his. He is a encyclopedia of फेणी. What a guy. तो समज ताणें सुरू केलें सकाळीं समज 8 ताणें फेणयेचेर सुरू केलें. ही कॅन स्पीक टील 6 o'clock इन द इवनिंग. ही इज एन एन्सायक्लोपिडिया ऑफ फेणी. हॅट्स ऑफ अशे आमचे गोंयकार आसात. डू यू ऑल्सो फियर की हांगाचे सपोजिटली खुबशे स्पुरियस लिकर आसा? आमचे जे भायले लोक येता हांगच्यान डॉमेस्टीक टुरिस्ट येता पळय, ते जे फेणी म्हणून बॉटल व्हरता, many times it is said it is not real फेणी. So I have two questions. One, is there any political will? ह्या प्रश्नाचो तुका हांव मरे पयलीं एक स्टोरी सांगता. म्हजी आजी ती साईबाबाची खूब सामकी भक्त आशिल्ली. म्हणटकर हें एक 30-35 वर्सां फाटीं ती शिर्डी गेली. आमी गेल्ले बरोबर शिर्डी. आनी तेन्ना शिर्डी कितें भायर एक ती ल्हान हॉटेलां आशिल्लीं. सकाळ फुडें 6:30 तो दूद घेवन येवप आनी त्या दुदांतल्यान च्या करप, कित्याक देवाक वचपाक जाय आशिल्लें बेटेक काकड आरतीक. म्हणजे तेन्ना म्हाका आजयेन सांगलें, तो दूद घेवन आयलो. तर आजयेन ताका विचारलें की बाबरे तूं आतां इतल्यो तुज्यो म्हशी आसात, 100 म्हशी आसात, 500 लोक समज आयले, तांकां तितलें दूद पावता. 1000 लोक आयल्यार कितें करतलो तूं? ताणें म्हज्या आजयेक सगळ्यान बरें उत्तर दिलें. आई म्हणपाक लागली, ही सगळी गंगा माईची कृपा. कळ्ळें तुका? त्या दुदान घालपाचें गंगाबाई म्हळ्यार तशें उदक घालतलो म्हणटकीर तें 1000 लोक समज जाले की दुदान घालें उदक, डब्बल केलें आनी विकलें. आज गोंयची हीच परिस्थिती जाल्या. दुख्ख दिसता सांगूंक की जी पळय थोडो फेणी आसा विकतात, इट इज नॉट इवन फेणी फ्रॉम काजू, इट इज प्युअर अल्कोहोल, ताका एसेन्स घालून लूट चल्ल्या. ह्या खातीर द वेरियस रजिस्ट्रेशन्स आर पॉसिबल. आतां ती रजिस्ट्रेशन्स करूंक गेले लोक बोवाळ मारतात. पीपल वॉन्ट एन अनऑर्गनायज्ड बिजनस. लूट एंड स्कूट, जोडया आनी धांवया असं जालां. गोंयकारूय आसा भितर काय भायले? पळय हो इंटरव्यू चडी समज हांव उलयलो, तुजो इंटरव्यू एअर जाल्या बरोबर सांजचे सगळे जाण फोन मारतले. नांव घेनासतना उलयता. नीड ऑफ द अवर. प्लीज सेव द फेणी. 25,000 लिटर समज फेणी जाता एग्जाम्पल, तर 1 लाख लिटर कशें विकतात तुमी? खंयच्यान येता तो? तयार खंयच्यान जाता? टुरिस्ट येतात आमचे 1.5 crore टुरिस्ट. तशें जशें रजिस्ट्रेशन आसा तशेंच बाटले फाटल्यान रजिस्ट्रेशन जाय. दिस इज समथींग खंयचोय मनीस मोगान ती घेता गोंयची म्हणून. गोवा फेणी, फाला फोणी, तांडा फोणी, कितें नवीन नांवां घालून नवीं नांवां येतात. विकलो, पयशे घेतले, गेलो, खंयच्यान आयला कांय ना. सो हातूंत कोण कोण इनवॉल्ड आसा अशें दिसता? कोण इनवॉल्व ना, सगळे इनवॉल्ड आसा. हेंच गोंयचें न्ही, सगळ्याच कडेन ग्रे एरिया. हेंच दुखता न्ही म्हाका. आज हांवें जेन्ना हातूंत स्टडी केलें,
अरे म्हणलें ही सगळीच ग्रे एरिया एंड दीस इज द नीड ऑफ द आवर की तुमी दुसरे खेपो जेन्ना एका होलसेल हातूंत वता पळोवपाक जाय बाबा हें कोणाचें खंयच्यान आयली. पण ते टुरिस्टांक कशें घडलें सगळे गजाली. म्हणून गव्हर्मेंट हॅज टू गो इन फॉर प्रोसिजरल दिस थिंग. देर हॅज टू बी अ स्टिकर ऑन इट. हू हॅज दिस थिंग इट, वेर इज द सोर्स ऑफ इट, इज इट प्रॉपरली डिस्टिल्ड बाय द प्रोसेस. ताका खूब हें आसा. सगळ्यांत समज हांव आय मायट गो इन फॉर अ रीट पिटिशन ऑन दीस. रीट पिटिशन I might. आज तांणी गव्हर्मेंटान द लास्ट 15 days they have gone for revolutionary changes to protect this. I was tempting. I have spoken to a lot of people. I said this needs to be. Why? Is because it is not in the purview of government. We have to punish these people who are spoiling the name of Goa. Spurious फेणी. Yes. पिता जितलें पळय. your stomach is not a garbage bin की कितेंय घालपाचें. जें तुज्या पोटान वता should be शुद्ध. तुमी हांगा जी फेणी हाडटा पळय न्ही तुमच्या फार्मान जाता ती सगळें पळय. म्हज्या आज्यान म्हज्यो सगळ्यो आशिल्ल्यो म्हजे कडेन 1946 पासून फेणी आसा कळ्ळें न्ही. दीस आर ही सगळी घर केल्ली फेणी. म्हणून जेन्ना लोक ही पिता अरे हें आनी अशें कशें. इट इज ऑल सामकें त्या मुत्त्या वयल्यान. ते म्हजे सगळे हे म्हजेच स्टाफ तातूंतूच सी जें तूं दुसऱ्यांक दिता मोगान दिवपाक जाय आनी दुसरें सगळ्यांत बरें दिवपाक जाय. तातूंत गंगा माईची कृपा न्हय. गंगामाय आनी गंगामाय लागना हांगा आनी कितें लागतलें. तुवें सांगपाचें हांव आनी कितें सांगू तुका. हो कॉन्सेप्ट आसा पळय न्ही म्युझियमाचो कॉन्सेप्ट. आर यू गोइंग टू रेप्लिकेट इट बिकॉज तुमी म्हटलें की हाज्या परस खुबशे कितें आसा आपल्या कडेन. कॉन्सेप्ट्स लायक दीस दे डोंट मेक मनी. आय लूज मनी. बट इन इंट्रस्ट ऑफ गोवा समबडी हॅज टू टेक द फर्स्ट फीट फॉरवर्ड. यू पुट इट इन अ प्रायम लोकेशन. रस्त्याचेर कोणूच कोणे तरी मुखार आपल्या पावल घालूंक जाय. हें म्हजें आनी खंय करपा जातालें. Are you trying to make some statement through this? I am not trying to make a statement. I am just doing what I enjoy and what is the need of the hour. हेंच समज हांवें कुडचड्यार केलें. म्हजे कितलेशे जागे आसात थंय. कोण येतलो पळोवपाक. हांगच्यान टॅक्सी घेवन 4000 रुपया मोडून कुडचड्यार येवन फेणी पळयतलो ना. हें ह्या बेल्टान आसा म्हणून कोणूय भितर सरतलो आनी आज हें हांगा आसा म्हणून तुजे सारको म्हजे कडेन इंटरव्यू करून पावलो. रस्त्यारच दिश्टी पडटा तुमचो बोर्ड. You have to also understand there is a sacrifice in doing it. आनी हांव गोंयकारांक सांगूंक सोदतां की तुमी हें येवन पळयात. ग्लास सगळे आमी ग्लासान पितात. ग्लास कितें खंयचे ग्लास कित्याक वापरपाचे. ही ब्रासाची तपली खंयची तपली कित्याक वापरताली. चिरी आलें जिरें कोथमीर हें कॉफी हें जितलें पळय हें आशिल्लें फेणी घालून फर्मेंट करून काडटाले. देर आर स्टोरीज फॉर इट. आनी सगळे तरेच्यो फेणीज आसा तुमचे कडेन हांगा. सगळे तरेच्यो. हातूंकय तुमकां आनी एक स्टोरी सांगता. पयलीं कितें आशिल्लें एक 200 वर्सां फाटीं येदी व्हडलीं घरां बांदलीं. बेजिकली ग्रँड गोवन हावजीस. आनी तेन्ना कितें पयशे दिवप ना कामगारांक. वीक जालो तितलो इट वॉज बार्टर. नाल्ल दिले हें दिलें तुगेलो तांदूळ दिलो. आतां भाटकारालो सगळ्यान मोस्ट बेनवलंट सगळ्यान माये मोगाचो. हय कोळसो घेवन दनपारां जेन्ना 12 जालीं काम टायम जालो जेवचे पयलीं तो भाटकाराचो कोळसो वचून तांकां इल्लें कॉप टाक करूंक दिताले. आनी 6 जालीं की दुक्षिरी दिताले. तुज्या आंगान पळय जितलें कितें दुख्ख बिख्ख आसा म्हणजे पयलीं 2 मारलो तोय खूश. भाटकार दुधशिरी न्ही दुखशिरी. दुखशिरी दुख्ख काडपाची दुखशिरी. दुखशिरी. आतां तातूंत आमी आतां आमची कोंकणी कितें जाल्या
दुख्खा कडल्यान सुख पर्यंत वता म्हणसर कितलीशी हाल्ल्या. ना आमी दुच्छेरीच म्हणून जाणा. हांवूय दुच्छेरी म्हणून, बट इट इज दुखशिरी. देर इज अ प्लांट ज्या रानान वचून काडटात वेल, आनी ती तातूंत जेन्ना फेणी जाली तातूंत ती परती ती दुखशिरी घालून परतें प्रोसिजर इज रिपिटेड. ओके, यू आर नॉट एन एक्सपर्ट, तरी पूण हातून when you talk about responsible drinking, my question is ki when you talk about responsible drinking, how much is responsible drinking? Look, everybody is intoxication. Ata how much is responsible eating? फाल्यां समज तुका वत प्रश्न तुका हांव घालता. तुका समज कॅलरी बिलरी आसता कितें तरी. कॅलरी बिलरी न्ही, तुका आतां समज डायबिटीज आसा. हाव मच इज कितली रिस्पॉन्सिबल आयस्क्रीम नाल्यार चॉकलेट खावची तुवें हें हांव सांगूंक शकना. तशेंच एवरी मनशाची कालेत. अंडरस्टूड? म्हाका एक ड्रिंक पितगेर आय एम हॅपी. तुका मायट बी 3 ड्रिंक्स. मनशाचेर डिपेंड. रिस्पॉन्सिबल ड्रिंकींग इज जो पर्यंत आपली तकली सारकी दवर. हां, दॅट इज वॉट आय से. जीब जीब तर वॉज लेट की तुजे पांय धरून हात धरून तन मन धन सगळें एका जाग्यार उरचें इज रिस्पॉन्सिबल ड्रिंकींग. आतां ह्या इंटरव्यू नंतर अशें कॉमेंट आयले सपोजिटली सकयल की तुमी सोरो पिवपा लोकांक प्रवृत्त करता, तुमी सोऱ्याक प्रमोट करता, नंदन कुडचडकाराक लोक बेबदे जाल्ले जाय. ना ना, सी दिस इज अ वेरी पेसिमिस्टीक थिंकींग. This business does not, what I am doing has no, हातूंतल्यान पयशे येवपाचो ना. हांव वचून आय हॅव नॉट स्टार्टेड अ ब्रँड ऑफ फेणी दॅट हांव तुमच्या तोंडांनी हें घालता. आय एम शोकेसिंग अ कल्चर ऑफ गोवा, अ लेजिटिमेट कल्चर ऑफ गोवा. सो सगळींच बारां पळय आसात न्ही, ती नंदन कुडचडकाराची न्हय. सी कमेंट आज कितें आसा, कमेंट म्हाका एक कितें दिसता म्हणटा हाजेरूच हांव तुका सांगता. आतां म्हजे फ्रेंड हिता पंडीत जावं GHAG गोवा एक्शन ग्रूप, ते कसलेंय कितें कोणें हें केलें ना, दे वील गो एंड मेक अ दिस थिंग, दे वील स्टँड अप फॉर. जेन्ना कोण असले म्युजियम बी करता, एक सुद्दां तुमी कॉम्प्लिमेंटरी धाडना की दॅट यू कॉंग्रेच्युलेशन नंदन बाब, यू हॅव डन अ ब्युटिफूल म्युजियम. People might be thinking you want to make money out of this. Where is the money in this? पयशे करपा खातीर केलें. सी आयकय, पयशे करपाक म्हजे कडेन 10 धंदे आहात. पयशे करपाक आय वॉज द फर्स्ट मॅन टू स्टार्ट इन कांदोलीम इन द प्रायम लोकॅलिटी अ म्युजियम कॉल्ड काळीज. सो इफ आय हॅव टू मेक मनी, वाय डू आय डू दीस? हांगा रेस्टॉरंट घालता मरे, हांव पब घालता मरे, म्युजियम कित्याक घालता रे? सी म्युजियमान येवन येवन कितले येतले? इट इज नॉट अ डान्स बार, it is a museum. There is a world of a difference in what people, अशे 10 जाण येता भितर येतले ना, only those who really mean to pass time and see what is the culture हे भितर येतले. हातूंत पयसो खंय आसा? There is no money. There is no money in this. It's not. कोणें समज आतां हें घाल्यात, तुजो सावथाकी 2 म्युजियम आसा, देर इज नो मनी इन म्युजियम. इफ देर वॉज मनी इन म्युजियम, गोंयचे पळय स्टेट म्युजियम आहा, दे वूड बी एवरीबडी वूड वॉन्ट टू हॅव दॅट पोर्टफोलियो ओनली, म्युजियम पोर्टफोलियो. बिकॉज देर इज नो मनी, नोबडी वॉन्ट्स इट. ओके, लास्ट फ्यू क्वेश्चन्स एज वी एंड. वन एक आन्सर तुमी लास्ट दिवपाक शकता की कोणा बरोबर पिवन यू वूड लायक टू स्पेंड टायम एंड वॉट थिंग यू वूड टेल देम. म्हणजे एक पॉलिटिशियन जाका आपूण हांगा बसून बस बाबले आपल्या बरोबर रिस्पॉन्सिबल पिवया आमी म्हणून, आनी वॉट यू वील टेल? आय वूड लव टू हॅव अ ड्रिंक हियर विथ विजय सरदेसाय. विजय सरदेसाय हरशी म्हूण मायकला बरोबर झगडी जाली तेन्ना ताणें सांगिल्लें की वील सॉर्ट आउट डिफरन्सीस ओवर अ ड्रिंक. नो, इज विजयान, सी इज अ लिटल डिफरंट कायंड ऑफ अ मॅन, अ ग्रेट फ्रेंड. ओके, आय मीन someday I will tell you the story की आज लोकांनी विजया कितल्योश्यो गाळी मारल्यो फॉर लायनींग. I am responsible because without me you would not have gone. तुका समज केन्ना केन्ना विजयाक जेन्ना लोक वायट म्हणटात, खूब वायट दिसता म्हाका. इज नॉट
ही नोबडी इज परफेक्ट, इट इज अ ग्रेट मॅन. आनी ताणें आपल्या बापायच्या हाजे वयल्यान फेणी केल्या. ही इज ऑल्सो, ही बिलिव्स इन सम ऑफ दीस थिंग्स. आय वूड लव टू हॅव विजयान पळय फेणी केल्या ती फेणी आय वूड लव टू हॅव हियर. इज अ in agriculture, in this thing, his knowledge is supreme. Samaj, if I have to ideate and talk to somebody on especially Feni, I would love to talk to Vijay. I mean, he is intelligent. See, just because of one mistake. Mistake तुम्हीच करपा लायली म्हणटात. हांव तुका सांगता, I would go in for this thing, I blame myself. He was not ready. I would have told you the whole story. Maybe next interview. We had to see, our only this thing was 24,000 कोटीचे रस्ते आसात. Parrikar was coming down. It was not against Congress or it was not against, it was just for a man called Manohar Parrikar and betterment of Goa. म्हाका आनी जाल्यार ताका पयशे दिले, कांय पयशे दिवनात. हांव आसा थंय. Someday I want to do a story on how that government happened. I'm so, केन्ना केन्ना this thing, I feel myself, I love की म्हाका लागून ताका असो त्रास जालो. Feeling sorry? Feeling sorry or feeling good for your friend? Look, I'll tell you. I am feeling good that the Parrikar's last days of Parrikar's life could be spent in Goa only thanks to a man called Vijay Sardesai. Otherwise, Parrikar would never have come to Goa back. Okay? So, हांव मरे एकूच प्रश्न करता, ओपन. विजयाक मरे केन्नाय समज मेळ्ळो न्ही, हात धरलो ताजी स्टोरी सांग म्हूण सांग. अजून पर्यंत केन्ना उलोवना तो. Just days before Parrikar Bab passed away, हाताक पळय धरलो न्ही, ती स्टोरी विचार ताका. I feel bad for all this thing. So I have deprived of this thing. I would love to have Vijay's Feni here. And to drink Feni with Vijay? Yes. Here? Yes. Discuss politics? Because the whole thing was that I think I owe it to Vijay. Ki persuasion करून he supported BJP. So I feel myself little guilty in that. Feel guilty? Yes. पळय तुका समज हांवें फाल्यां सांगलें पळय अशें प्लीज, तुजे व्ह्यूज वर टोटली डिफरंट. उशा तर म्हाका लॉक घालून गेल्लें भितर घेनाका म्हणून सकाळीं. हांव ही स्टोरी तुका हांव फूल सांगूं शकता, कशें कशें घडलें. आयतार तो ताका एक सेपरेट इंटरव्यू सेशन करूया. तुका हांव सांगता, हो इज वन ऑफ द, आय वूड टेल यू, कोणूच उलोवना कितें घडलें म्हणटा तें. What happened on that? On what had happened. We will keep this. This is like a prelude to that interview. I have no problem. I will speak the whole thing. If तुम्ही समज विजयाक समज blame करतात, the blame has to be me. Because it was for the sheer love of Manohar Bab Parrikar. That you convinced him to support. Correct. कोट्यांनी खंय गेले, खंयचे कोटी. Okay. 4 दीस मागतालो. You don't know. I feel bad. फक्त सांगलें तुका, I would love to talk this. Over an interview. We will come again. आम्ही हब एक्सप्रेस स्टार्ट केल्ली आसा, सो वील कम बॅक टू यू अगेन. देव बरें करूं. ही पासय परत एकदा डिस्क्लेमर की वी आर नॉट सपोर्टिंग, आमी सपोर्ट करना की पिवन रस्त्यार पडचे म्हणून. आमी सपोर्ट करना की जांकां संवय ना पिवपाची तांणी येवन पिवचे म्हणून. पूण जे पिता तांकां आमी सपोर्ट करता की रिस्पॉन्सिबिलिटी पिवची. वील एडिट ह्याच शब्दाक, दीस इज अ म्युजियम. बरें कितें आनी वायट कितें एवरी मॅन शूड अंडरस्टँड. यू हॅव टू बी रिस्पॉन्सिबल. कोण कोणाक मरे पिवपाक फोर्स करनाकात, बट शोकेस द कल्चर बिहायंड इट. तूं सगळ्यान बरें भायर वता आसतना यू सी अ लॉट ऑफ बीफ, गो टू अ रेस्टॉरंट, यू डोंट ईट द बीफ, बट यू सी द बीफ. रायट? Showcase the culture. Showcase the culture.
Okay, we'll keep this disclaimer, showcase the culture, and if at all you are drinking, drink responsibly. देव बरे करू तुम्ही वेळ दिला म्हणून. आणि सॉरी आम्ही we walked in directly. बरो हसलो तो. No, I'm thinking about my next interview where I'll come to know what happened on that particular day जेन्ना गव्हर्मेंट फॉर्मेशन जालें. आणि खास करून 5 वर्सांनंतर ही स्टोरी जेन्ना मनोहर पर्रीकर आमच्या मदीं ना तेन्ना ही स्टोरी आयकुपाक सगळ्यांकूच म्हाका दिसता इंट्रस्ट आसतलो. सो देव बरें करूं वेळ दिलो म्हणून. तुम्ही पळयतात पासय सिरीज, आणि आज जशें आमी पासयेक भोंवत आसता, फर्स्ट टायम आमी पासय खुर्चेर बसून केल्ली आसा, कारण जागो असोच आसा की आमी चड भोंवले जाल्यार तांची तुटले बिटले जाल्यार आमकां भंय दिसता. सो पळयत रावत पासय ही सिरीज आमी तुमचे मुखार हाडटा www.goanewshub.com. हांचे वरवीं आमचे चॅनल पार्टनर्स आसा RDX गोवा, प्रोडक्शन पार्टनर्स आसा goabyline.com. पळयत रावत.